You know, the phenomenal war between Iran and Iraq was going on. गल्फाच्या वॉर सगळ्यांक खबर आसा. Absolutely. कितले लोक मेले तेन्ना. Exactly. More than 10 lakh people had died. 10 लाख लोक. हय. And why? Because Iran and Iraq were divided. आणि हे 10 लाख सगळे म्हाका दिसता तरणाटे आसतले. Exactly. The youth. So imagine the devastation which happened in the family, the children, the parents. And this is happening today all over the world. चालूच आसा. Yeah. Then you remember the Vietnam War. You remember the Koreans fighting. India and Pakistan is no end. India and China is no end. What is happening in the Gulf countries right now? You know, everywhere there is devastation and death of youth because of countries which are formed. Divisions. So the thought in that beautiful starlit night was, why don't we just join up? We are just like one planet. You know, I was looking at the Jupiter. I'm not saying that this is the North Pole and the South Pole, and this is one continent and the other continent. It's one planet. Jupiter जेन्ना आमी पळयता जुपिटर म्हणून पळयता. Exactly. Divide करना. नसता, डिव्हिजन नसता. सूर्य एक सूर्य असता. चंद्र एक चंद्र असता. म्हणजे मॅप असता. एस्ट्रोनॉमीन ताजे मॅपा केल्या म्हणजे स्टडी करपा खातीर, पण ताजी डिव्हिजन ना. Geographically. Not in terms of actual divisions. बरोबर. So आमी कित्याक तशें करचे? Why just not have one world? Why तुमकां जर आकाशाक पळयतना हे सुंदर नक्षत्राकडे पळयतना जाणीव आयली अबाउट वन वर्ल्ड. एक्झॅक्टली. आमी सदांच अशें म्हणटात की नक्षत्राकडे आमी पळोवन खूब आमकां कितें मेळटा, तशेंच दोतोराक एक तरेचे म्हणजे एक नॉलेज कशें एक रियलायझेशन जालें की वन वर्ल्ड आसपाक जाय म्हणून. मागीर फुडें दोतोर हे तुमी म्हणजे कशी ही वन वर्ल्ड सोसायटी कशी फॉर्म केली, ही खंय आसा, हाज्या बद्दल आमकां थोडें सांगात. तेन्नाच हांवें ठरयलें की आमी अशी कितें तरी मुवमेंट एक स्टार्ट करची म्हणून. बरोबर. पण टायम नाशिल्लो आनी तो कॉन्सेप्ट फुडें व्हरपा खातीर फक्त तें एक इमॅजिनेशन आशिल्लें. बरोबर. आनी म्हाका अशेंय लक्षान आयिल्लें की ताका पयशे जाय पडटले आनी मागीर ते कम्युनिकेशन स्टार्ट करचें पडटलें. ताका वेळ जाय भरपूर. हय. आनी हांवें असोय विचार केलो की आय हॅड थॉट दॅट आय वील कम्युनिकेट विथ माय फ्रेंड्स, कलेक्ट सम फंड्स. दोज डेज देर वॉज नो इंटरनेट एंड ईमेल एंड मोबाईल फोन्स. So with the money, I will write letters. Postan धाडचे पडटले. Exactly, and then send it by post to as many people as possible, and then tell them to write to more friends. And this was the type of communication that I had thought of. But fortunately for us today, the technology is so vast, so fast, and so quick that it is possible to communicate with most large humans. Number of people. Exactly, and in that way, if we can do that, we would probably be managing to communicate with more and more people about this concept at least. If we start thinking at this stage, maybe one day we will take up the path. So what as soon as I started practice and I had little more money in my with me, I started this account for One World. This was way back in the 1990s. And since then we are carrying out this activity of giving out the concept one to one, not in educating groups, people on the thought that okay, there should be one world. Let's think in these lines. And how can we start thinking in these lines? By doing something for Mother Earth. Because if we believe that this earth is us, see, we have come out of this earth, soil, and we will be going back into that soil. That means we are the soil. Correct. See, our ancestors were there once upon a time as we were. They came out of the soil and they are back in the soil. We will also be going. Respect that soil. That soil is not divided. Correct. It is not anything your like soil and my soil. Exactly. It is not any countries. It is not anything which is social, political or anything. It is ours. And therefore, can we just not believe in that? One world. बरोबर. आता एक ल्हानसो आमचो सेगमेंट जे आमचे न्यूज आसा, आमचे जे सगळे अंतरिक्षात, सगळे अंतराळात, पृथ्वीचेर जे चल्लां ते स्पेस दिस वीक पळोवपाचो टायम आयलो. आमच्या विशाल ब्रह्मांडात कितलींशीं गुपितां भरल्यांत अशेंच एक अजाप करपी गुपीत हालींच उगडी जालां. आयज स्पेस दिस विकात पळोवया तीच खबरो. दक्षिण अमेरिका हांगा आशिल्ल्या युरोपियन सदर्न ऑब्झर्वेटरीच्या ला सिला नांवाच्या वेधशाळेत एक खुपूच अजापाचो शोध हालींच लागला. थंयच्या एस्ट्रोनॉमरांनी अंतराळात आमच्या पृथ्वी सारकीच 1-2 न्हय पण 9 ग्रहां सोदून काडल्यांत. ह्या शोधाक 6 वर्सां लागल्यांत. अशा प्रकारच्या ग्रहांक सुपर अर्थ अशें म्हणटात. ही पुराय ग्रहां पृथ्वीपेक्षा 1 ते 10 पटीन व्हडलीं आसात. सूर्य आनी पृथ्वीच्या मदीं 150 मिलियन किलोमिटर अंतर आसा आनी हेच अंतराक एस्ट्रोनॉमींत AU म्हणजे एस्ट्रोनॉमिकल युनिट अशें म्हणटात. एस्ट्रोनॉमींत अशें सिद्ध जालां की सुर्या सारक्या खंयच्याय नक्षत्राच्या 1 AU अंतराचेर ग्रह आसा जाल्यार ताजेर जीवन आसपाची सामकी शक्यता आसता. आनी अजाप म्हणल्यार हे नवे सोदून काडिल्ल्या 9 ग्रहां पैकी 2 ग्रहांची अशीच परिस्थिती आसा. हांचेर असो टेम्परेचर आसा अशें दिसता जातून उदक द्रव रुपांत आसूं येता. पूण थंय जीव आसात काय ना हें मात
कळना आनी तें कळपाक आनीक खूब अभ्यासाची गरज पडटली अशें ला सिला वेधशाळेन जाहीर केलां. ही सगळी माहिती फुडल्या द जर्नल ऑफ एस्ट्रोनॉमी अँड एस्ट्रोफिजिक्स ह्या प्रकाशनांत तपशिलान छापतले हें तांणी सांगलां. संवसारभराच्या एस्ट्रोनॉमीची आवड आशिल्ल्या लोकांक पर्वणीचो दीस म्हणपाचो तो इंटरनॅशनल एस्ट्रोनॉमी डे, आंतरराष्ट्रीय खगोल दीस. अमेरिकेची एस्ट्रोनॉमी लीग ही संस्था हो दीस जाहीर करता. वसंत ऋतूच्या पुनवे पयलीं जो शेनवार येता त्या दिसा एस्ट्रोनॉमी दीस मनयतात आनी अंदू हो दीस 28 एप्रील ह्या दिसा आयला. खगोलशास्त्राचे मोगी आसा आनी ब्रह्मांडाची सोबीतकाय दुसऱ्यांक दाखोवपाक जाय आनी ह्या सुंदर विश्वाचो आस्वाद सगळ्यांक पावोवपाक जाय हो ह्या दिसाचो उद्देश जावन आसा. गोंयचे खगोल मोगी बी हो दीस दबाज्यान पाळटले. ह्या दिसा पणजे हांगा सांजचे मिरामार वेळेर जमिल्ल्या सगळ्यांक अवकाशाचें दर्शन घेवंक मेळटलें आनी टॅलिस्कोपांतल्यान शुक्र, शनी आनी चंद्र हांचें चित्र प्रत्यक्ष दोळ्यान पळोवंक मेळटलें. इंटरनॅशनल एस्ट्रोनॉमी डेच्यो सगळ्या दर्शकांक परब्यो दिवन आयचो स्पेस दीस वीक हांगाच काबार जाता. परतून रोखडेच मेळुया. तर दोतोर, हो जो मुवमेंट आसा वन वर्ल्ड मुवमेंट, हो म्हणजे म्हाका पर्सनली म्हाका हातूंत खूब इंट्रस्ट आसा. वन वर्ल्डाचो लोगो म्हजेच टी शर्टार आसा, थँक्स टू यू. आनी हो जो कन्सेप्ट आसा तो कन्सेप्ट लोकांक जे आवडटा त्या लोकांनी एकठांय कशें जावपाचें, हाज्या कडेन कशें वळपाचें, हाऊ डू पीपल टेक पार्ट इन द वन वर्ल्ड मुवमेंट? Ata, this one world movement is not limited to us or me or the office. It has to be a feeling which has to come from within with various people. So when you feel for the earth and you want that earth should be one, then you are the office. बरोबर. You are the movement. खंय वचपाची गरज ना वन वर्ल्ड सुरू करपाक. Exactly. हय. So आमच्या ऑफिसान येवन जॉइन करूं जाय अशें ना, but you are always welcome. आमचे ऑफिस आसा ते it is in the Citadel building in market on the first floor of Citadel building पणजेन आसा. आनी थंय पत्तो आसा. Exactly. थंय कोणी येवचे आणि पळोवचे. You see that kind of work that is happening there and take active part in propagating the idea of one world. दुसऱ्यांक सांगपाचें ते मेन. Yeah. आणि जेन्ना तुमकां अशें फिलिंग येता, when you get the feeling that you want to be a part of one world, the first thing you want to do is touch the soil and plant a tree. ते फिलिंग येवपाक जाय पृथ्वींतल्यान. Exactly. I would suggest that we should go ahead, touch the soil, plant a tree, feel for the plant, look at the budding leaves and then understand that this tree is us. दोतोर, हें तुमी सांगलां तें आवडलें, पण एक प्रॉब्लेम आसा. शारांनी म्हजीच गजाल आसा. हांव पणजे रावतां, सगळे कॉन्क्रीट, सगळे रस्ते, सगळे बिल्डिंग्यो. हांव खंय ट्री प्लांट करूं? बरोबर. आतां आमी थर्ड फ्लोरार रावता. एक्चुअली आतां 30 years जाली. सो तशें कांय नासता. आमच्या सरावंडिंगान रस्त्या नंतरचो जितलो जागो आसा थंय आमी आतां झाडां लावन थंय एटलिस्ट 200-300 तरी जातली इन द सरावंडिंग एरिया. आल्तिनार तुमच्या जाग्यार काय? हय, गव्हर्नमेंटच्या जाग्यार सुद्दां. गव्हर्नमेंटच्या जाग्यार उगडो जागो आशिल्लो थंय झाडां लायली. एक्झॅक्टली. आनी आमी सगळ्यांक तशेंच सांगता की तुमच्या घरा भायर बिल्डिंगे भायर आसा थंय म्युनिसिपल एरिया आसा जाल्यार तुमकां कोण स्टॉप करचें ना. थंय जर तुमी एक मँगो ट्री ऑर इफ यू प्लांट समथींग इट विल ग्रो अँड इट्स अप टू यू टू प्लांट इट अँड दॅट लँड इज आफ्टर ऑल आवर्स अँड द ट्री इज ऑल्सो आवर्स and it is not necessary that just because you have planted the tree you should eat the fruit of it. बरोबर. कितलो आनंद मेळटलो. एक झाड वयर येतना, एक जीव आमच्या खातीर बिकॉज ऑफ अस एक लायफ फॉर्म जाता. एक जीव येता, ताका केअर करपाचें, ताका नर्चर करपाचें. आनी तें म्हाका दिसता हांवें खूब कडेन अशें वाचलां की जेन्ना तूं झाडाक केअर करता, प्लांट्सांक केअर करता, ती सुद्दां तुजे कडेन कम्युनिकेट करतात, ब्लेसिंग दितात तुमकां. एब्सोल्युटली. आनी ती आमकां एक्चुअली अशें एक्सप्रेस करता, ते एक्सप्रेस लव टू यू. बरोबर. Yeah, and you get a feeling which is so powerful when you are planting the trees around. So if you continue to do that, that feeling of oneness will come through the soil, because we understand that there is nobody who is different. You are not different from me. People who are taking our show today are all our people only. We are all one. And if we are all one, there is no question of dividing. The earth is ours, the plants are ours, the animals are ours, the seas, the skies, the air. Yeah. If you give human beings a choice, they will not only make walls and rooms, but they will also divide the air that you are breathing in. टॅक्स लायताले, सगळ्यार टॅक्स लायताले. Exactly. So we don't want that to happen. We should have the feeling of oneness, just as the atmosphere is ours, the earth is ours, and the whole world should be one. This feeling should come from within. Once you have this feeling, you have already joined the movement, and the movement is the entire action towards it. It is not an event which is going to happen for one day, or it is not an office, or it is not. So when I was on a conference, a doctor couple from
Nagpur were there with me, and they liked the concept so much that they said, okay, now we are going to start the One Earth In Nagpur. In Nagpur. Similarly, various friends in various parts of the world want to do म्हणजे similarly. तुमच्या खातीर बिकॉज ऑफ यू वो कॉन्सेप्ट खूप कडेन पावला इवन आउट ऑफ इंडिया. Absolutely. So I have been trying to promote this, and I don't think should be considered as anything at all. Okay. I would like to We are all emphasize one, this factor. after all. Yes, it is not Kedar Padte factor. It is earth, and it is oneness. दोतोर आता तुमचे हे सुंदर विचार असेच ऐकत रावत दिसता, पण आमचो एक क्विज, एक आमचे क्वेश्चन विचारपाक दर्शकांक टायम आयिल्लो आसा. तर आयचे स्पेस क्विजान प्रश्न विचारतले दोतोर केदार पडते. दोतोर, Is there any energy, sound, light, heat, chemical or electrical that human body can do without? Okay. This is one part. And which is the singular most powerful energy from space on which life form depends? म्हणजे दोतोरान म्हणिल्लें तुमकां कळ्ळें आसतलें, ह्या ब्रह्मांडात पृथ्वीचेर कितल्यो तरी शक्त्यो येतात. सावंड एनर्जी आसा, लायट एनर्जी आसा, कॉस्मिक एनर्जी आसा, कितल्यो तरी शक्त्यो येतात ज्यो आमच्या आसपास असतात, आमकां त्यो दिश्टी पडनात, पूण ताज्या पासून आमी जगतात. वी रिमेन अलायव बिकॉज ऑफ दोज एनर्जीज. तर दोतोराचे अशें क्वेश्चन आशिल्लो की हे खंयचे अशी एनर्जी, हातूंतली खंयची एनर्जी आमकां नाका, वीच वी डू नॉट रिक्वायर, अशी खंयची एनर्जी आसा दॅट ह्युमन बॉडी डजंट रिक्वायर. आनी कंटिन्युएशन आशिल्लें की ही सगळी खंयच्यान इम्पॉर्टंट फॉर्म ऑफ एनर्जी आसा जी युनिवर्सांतल्यान आमकां मेळटा, जी स्पेसांतल्यान येता, जी आमच्या लायफाक सगळ्यान इम्पॉर्टंट आसा. ऑन वॉट डज ह्युमन लायफ डिपेंड अपॉन, वीच इज द मोस्ट इम्पॉर्टंट फॉर्म ऑफ एनर्जी दॅट ह्युमन फॉर्म डिपेंड, ऑल लायफ फॉर्म्स डिपेंड अपॉन. सो होच तुमचो प्रश्न आशिल्लो न्ही दोतोर. जे करेक्ट आन्सर खबर आसा ते ऑलरेडी ईमेल करूंक लागले आसतले, तर हो आमचो पत्तो आसा सकल, तुमी म्हाका ईमेल करात आनी तुमचे करेक्ट आन्सर्स म्हाका धाडात, आनी सगळ्यात पयलीं जो करेक्ट जाप दितलो ताका मेळटलें एक बक्षीस. तर दोतोर, आमचो खूब आज भासाभास जालो, वन वर्ल्डाचेर आमी खूब उलयले, इतले सुंदर तुमी, म्हणजे अशें दिसूना की स्टुडियोन भितर खंय बंद बसून आमी कितें उलयतात, अशें दिसलें की सुंदर पृथ्वीचेर, ह्या सुंदर 5व्या भुंयेचेर आमी सगळे कडेन भोंवतात, ही एक अर्थ आमी पळयतात. एक 50 किलोमिटर जर तुमी वयर गेले, विमानान गेले आनी सकल पळयल्या पृथ्वीचेर, जाल्यार खंयच डिविजन दिसनात. इंडिया, पाकिस्तान, इराण, इराक अशें कांयच बाउंड्री ना. जाणें ही भूंय केल्या, द क्रिएटर, ताणें काय अशें केन्नाय करूं नाशिल्लें, चिंतूं नासतलें, तो सुद्दां वयर बसून आज म्हाका दिसता खूब दुख्खी आसतलो. सो वन वर्ल्ड कन्सेप्ट खूब गरजेचो आसा. जर सुखी जीवन जाय, आमचें एकट्याचें जीवन न्ही, पूण पृथ्वी, हे सगळे पृथ्वीक सुखी दवरपाक जाय, सुंदर दवरपाक जाय, जाल्यार ट्री प्लांटेशन, हे सगळें पोल्युशन, एनवायरमेंट मागीर, पूण आमच्या भितर पयलीं आमी हो वन वर्ल्ड कन्सेप्ट डेव्हलप करपाक जाय. वी आर द वन वर्ल्ड. इट इज नॉट अ जॉग्राफिकल, म्हणजे एक ती ऑब्जेक्ट न्ही, अर्थ आसा ही आमची एक वस्तू न्ही, पूण एक जिवंत कितें तरी एक लायफ फॉर्म आसा. ती लायफ फॉर्म म्हणजे आमी आसा, ती आमची म्हणजे एक तरेचो आत्मा आसा, परमात्मा म्हणल्यार जाता, आनी आमी सगळे अणू आत्मा आसा जे मेळून ही पृथ्वी जातात. ऑल फॉर्म्स ऑफ लायफ मेक द प्लॅनेट अर्थ. सो हे कन्सेप्टाचेर म्हाका दिसता आमी आज एंड करया. अर्थ डेचें सेलिब्रेशन एक दीस 22 एप्रिलाक ना दवरून सबंद वर्सभर आमी अर्थ डेचें सेलिब्रेशन चालू दवरुया. दोतोर केदार फडते हांगा आयले, आमकां वन वर्ल्ड हे कन्सेप्टा बरोबर इतले सुंदर हे विचारां बद्दल तांणी सांगलें. तर निमाणे कडेन काबार करचे पयलीं म्हाका दिसता एक तुमी आमकां मेसेज, आमचे जे दर्शक आसात तांकां एक मेसेज दिवचीच पडटली, अर्थ डेची मेसेज आमच्या ऑडियन्साक हांव रिक्वेस्ट करता तुमकां. My message would be that let us all have love and peace. Let us all unite as one life and produce that awareness that we are all one life, that we do not need to divide, neither by nationality, race, religion, caste, creed, not away from other species also. Call them lower animals and higher animals. I don't know whether we are higher or lower. When looking at them, they are so peaceful. And with the hope that this globe becomes a history, and one fine day we will have the entire earth going around without any borders. This will only happen if we have that capacity to bear up with everybody's fault, forgive them, go ahead with love and peace towards uniting into one beautiful earth. म्हणजे ही पृथ्वीचे सगळे जी बाउंड्री असतात, जे बॉर्डर असतात, ते सगळे काढून उडोवया आणि वन वर्ल्ड जाऊया. सो हेच सुंदर विचारां बरोबर आयची कार्यावळ हांगाच काबार जाता. पळयत रावात अंतरिक्ष, अप अँड अवे. पळयत रावात प्रुडंट मिडिया.